जी CZMPच्या संबंधान येता त्या आयतारा 7 तारखेक पब्लीक हियरींग दवरल्या, भौशीक सुनावणी दवरल्या. ताच्या संबंधान इतलेंच सांगपाचें म्हटल्यार की ही भौशीक सुनावणी पब्लीक हियरींग काय एक कॉम्पिटिशन सरकारान दवरलां, एक सर्त दवरल्या तेंच समजना. पयलीं नांव नोंदणी करपाची, 100 ते 120 पार्टिसिपंट आसतले, 5 मिनटांत उलोवपाक मेळटलें, तुमची स्क्रिप्ट पयलीं दिवपा जाय, तुमी कितें उलयतले तें. आनी अश्यो नाका आशिल्ल्यो अटी ज्यो घातल्या सरकारान ह्या भौशीक सुनावणेक, तेन्ना ही खरेंच एक पब्लीक हियरींग काय ही कोरियोग्राफ्ड हियरींग, हो एक फार्स, हें एक नाटक अशें दिसपाक लागलां. ह्या सरकाराक याद करून दिवपाक सोदता की जेन्ना MPTच्या संबंधान पब्लीक हियरींग वास्कोन जाल्ली तेन्ना ती 10 दीस चलिल्ली. जेन्ना वास्को एक जेटी बांदपाच्या संबंधान पब्लीक हियरींग जाल्ली तेन्ना ती 4 दीस चलिल्ली. आनी हे दोनूय मुद्दे फक्त वास्कोचेच आशिल्ले. MPTचो आनी जेटी बांदपाचो विशय हो फक्त वास्कोचो आसून 10 दीस आनी 4 दीस पब्लीक हियरींग चालू आशिल्लें. आनी CZMPचो कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन हो जो मुद्दो आसा हो पुराय गोंयचो आसा, हो पुराय गोंयाक लागता. सगळे पंचायतींतल्यान रिप्रेझेंटेशन येतलें. आनी असलें आसतना तुमी फक्त सकाळीं 10:30 ते 7 पर्यंत ही सुनावणी जातली अशें म्हणून जाहीर करता. हे खंयच्या आदाराचेर? आनी फक्त 100 ते 120 लोकांक उलोवपाक दिवपाचें बंधन जें घातलां, म्हणजे बाकीच्या लोकांनी कितें करपाचें? दुसरी म्हत्वाची गोश्ट म्हटल्यार एका मनशान घेतलेलो मुद्दो खंय दुसऱ्या मनशान परत घेवपाक जायना. म्हणजे हे फाल्यां कितें करतले? एकट्यानूच हो मुद्दो घेतलो म्हणून हो आमी कन्सिडर करना, हो आमी गृहीत धरिना अशें म्हणटले. जेन्ना एकूच विशय, एकूच मुद्दो 10 जाण उलयता तेन्ना तेका वेटेज येता. आनी पब्लीक हियरींग ही ह्याच खातीर घेवप आसता कारण लोकांची घराणी आयकून घेवपा खातीर. तुमी एका मनशान उलयलें म्हणून दुसऱ्या मनशाक ताचेर बंधनां हाडपाक शकना की तूं तें उलोवपाक शकना म्हणून. ही चॅटिंगां करपाक सोदता सरकार अशें दिसता की फाल्यां सांगतले की एकाच मनशान हो मुद्दो काडलो, बाकीच्या कोणाक ह्या विशयाचेर विरोध नाशिल्लो आनी त्या खातीर आमी तें गृहीत धरिना म्हणटले. ही फटिंगपणां ही सरकार ह्या भौशीक सुनावणेन करपाक सोदता अशें आमकां दिसपाक लागलां. दुसरें म्हणल्यार जे हॉल सिलेक्ट केल्या ह्या पब्लीक हियरिंगा खातीर, आमी सगळे जाणा की 1 फेब्रुवारीच्यान जी नवी SOP आयल्या त्या SOPन सगळे हॉल ओपन केल्या आनी 100% कॅपेसिटीचेर ओपन केल्या. थिएटर्स ओपन केल्या. आनी थंयच हे जेन्ना डायरेक्शन्स दिता, कंडिशन्स घालता, तेन्ना ह्या हॉलान फक्त 50% ऑडियन्स आसतले, 50% कॅपेसिटीचेर हॉल वापरपाचो म्हणून सांगता. आनी तातूंतय बीन जी SOP आसा ती वापरपाची म्हणून सांगता. हे सरकार एका वटेच्यान SOP काडटा की 100% कॅपेसिटी करपाची आनी तेच सरकार SOP फॉलो करपाची म्हणटा पूण 50% कॅपेसिटी म्हणटा. म्हणजे हे सरकार खंयच्या दिशेन चल्लां तें तांकांच खबर ना. तांचीच SOP तांकांच याद जायना. झोन मॅनेजमेंट प्लॅन सगळ्या गोंयकारांनी, सगळे पंचायत्यांनी हो प्लॅन 2019 व्हरोन गव्हर्मेंटा कडेन प्रत्येक आपल्या गांवचो व्हरोन सबमीट केल्लो. हे प्लॅना प्रमाणे बांद खंय आसपाक जायो, खजान खंय आहा, शेतां खंय आहा, सँड ड्यून्स खंय आहा, हे सगळे लोकलांनी आयडेंटिफाय करून एक गांवचो प्लॅन व्हरोन गव्हर्मेंटा कडेन डिपॉझीट केल्लो. आज 1 वर्सान परत गव्हर्मेंट तोच प्लॅन घेवन येता आनी तितूंत
नवे इंट्रोडक्शन पोर्ट लिमिट्स म्हणल्यार एक लेजंड इंट्रोड्यूस करता विथआउट एनी एक्सप्लेनेशन. आज हो गोंयकाराक एक अवेरनेस थ्रू दीस प्रेस पयलीं सद्याक सगळे गोंयकारांक जाणा जावपाक की पोर्ट लिमीट म्हणल्यार जी सगल्यो न्हंयो आसा ते तेमी पोर्ट लिमीट म्हणून मार्क केला. एक ब्लू लायन हॉरिझॉन्टल आनी 2 वर्टिकल लायन ही मार्क केल्या. आनी ही पोर्ट लिमिटाचें डेफिनेशन एज पर मेजर पोर्ट बिल जे आहा पेज नंबर 6. सो जे हे डेफिनेशना प्रमाणे आनी एज पर क्लॉज नंबर 22 पार्ट 2 हेचे प्रमाणे जी जितली जमीन आहा जे गोंयकारांगेले जी शेतां आहा न्हंयक तेंकोन जी भाटां आहा ते भाटांचेर आनी ते शेतांचेर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो हक आसतलो. सो सगळ्या गोंयकारांक आज जाण जावपाक जाय की हे पोर्ट लिमीट जरी तर तुवें CZMP मॅपाचेर उरलें आनी तशेंच गेलें जाल्यार जावं ती पंचायत लेवल जावं ती म्युनिसिपालिटी जावं कोणाच्यान फाल्यां गव्हर्मेंट जे जमनीर कितेंय करूं शकता. पंचायतीन ऑब्जेक्शन हाडपा जावपाना, लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडपा जावपाना. आमचो ह्या भौशीक सुनावणेक खूब विरोध आसा कारण ही एज पर लॉ मात्तूय ना. अशे रिस्ट्रिक्शन्स घालून भौशीक सुनावणी जायना. भौशीक सुनावणेक भौसाचो आवाज आयकपा जाय. हांगा आमी पळयता जाल्यार भौसाचो आवाज चिड्डुपाचो हो यत्न चालू आसा.